म्हज्या मोगाचेनो आज तुमकां सगळ्यांकी या दैविक मिसावाच्या संस्थेच्या तर्फेन हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा। काल राती गोंयांत हांव म्हाका एका भयणीचे फोन आयले, म्हळ्यार तिच्या तेसावा खातीर मागोवंक, आनी त्या तेसावा खातीर मागतना ती म्हणाली, फादर आज डिसेंबरच्या 3 तारखेर दोतोरान म्हणजे डाक्टरान सांगला म्हज्या आवयक घेवन ताजे सरशी येजय म्हणून, पूण आज म्हाका वचोंक जायना फादर, कित्याक म्हळ्यार आज गोंयच्या सायबाचें फेस्त आसा, देखून आज म्हाका वचोंक जायना म्हणटाना एकच पिढी हांवें चिंतलें, आज गोंयच्या सायबाचें फेस्त, गोंयचो सायब कोणाक म्हणटात म्हणून हांव चिंतूंक लागलो। आनी त्या वेळार डिसेंबराची 3 तारीख आनी सांत फ्रांसीस सावेराचें फेस्त म्हणटाना म्हाका म्हज्या माय पिरगेची सौडास आयलो, आनी हांवें जल्मलो सांत फ्रांसीस सावेराच्या इगर्जेंत, ह्या पिरगेजेंतच 1962 इसवेंत, आनी म्हाकाय त्याच सांत फ्रांसीस सावेराच्या पांयां तळा त्या पिरगेजेंत 12 वर्सां म्हणसर म्हज्या आवय बापायनी म्हाका खऱ्या भक्तेंत, खऱ्या भावार्थांत, खऱ्या मोगांत, खऱ्या देवास्पनांत म्हाका व्हड केल्लो। तशें म्हणटाना म्हाका इल्लो संतोश जालो, आज गोंयच्या सायबाचें फेस्त गे, हांवें चिंतलें आज गोंयच्या सायबाचें फेस्त मात्र न्ही, म्हज्या पात्रोन सांताचें फेस्त म्हणून हांवें चिंतलें। मोगाचेनो गोंयचो सायब म्हणटाना म्हाका उडास येता, 2000 इसवेंत हांव पयले फावटी रेती दिवंक गेल्लो खंय दुबयंत। 2000 इसवेंत पयले फावटी म्हाका आपोवणें मेळिल्लें दुबय रेतीर दिवंक, सेंट मेरीस इगर्जेंत 5 दिसांची रेतीर, आनी थंयसर 5 दिसांची रेतीर दिल्या उपरांत म्हाका परत्यान 5 दिसांची रेतीर दिवंक आपोवणें मेळिल्लें सेंट मायकल चर्च शारजा, आनी थंयसर 5 दिसांची रेतीर जाल्ल्या दुसऱ्या दिसा या ताज्या त्या राती त्या वर्सा थंयसर 10 बाजीक फेस्त आसलें, आनी तें फेस्त सांत फ्रांसीस सावेराचें। देखून गोंयच्या भाव भयणीन म्हाका म्हणलें, फादर तुमची कशी रेतीर जाता नेंगे थंयसर तुमी येजय आनी आमकां त्या दिसा सांत मेरीस सेंट मेरीस इगर्जेंत सांजेच्या मिसाक 10 बाजीक मिसाक तुमीच मीस भेटयचे म्हणून म्हाका आपोवणें मेळिल्लें। आतां उगडास करता 2000 इसवेंत डिसेंबरच्या 3 तारखेर सेंट मेरीस इगर्ज दुबयंत सांजेच्या मिसाक लोक थंय जमो जाल्लो पळय भाव भयणीनो, इगर्जेन जागो ना, इगर्जेन सगळ्यो बसका 3000 बसका फुल, इगर्जेच्या कुशींत जागो ना, सगळ्यांनी देखीन दोगां तेगा रावन फुल, इगर्जेच्या फाटल्यान बालकावांती जागो ना, थंय कचाकच लोक बरोवन फुल, इगर्जेच्या भायरी लोक उजव्याक आनी दाव्याक फुल जाला, तितलो लोक गोंयकार भाव भयणी आनी तशेंच आमचे मंगळूरचे भाव भयणी। आनी फेस्त कोणाचें? गोंयच्या सायबाचें, म्हणजे सांत फ्रांसीस व्हड मान करूंक, फेस्त आचारूंक आनी सांत फ्रांसीस सावेराक नांव वाडूंक थंय लोक जमो जाल्लो। पळया न्ही, फेस्ताक म्हणटाना, कार्याक म्हणटाना, असल्या 10 बाजीक संभ्रमाक म्हणटाना लोक हारी हारीन येता वय मू, येता वय मू। कारकोलच्या फेस्ता तुमी वचनान गी, गाडयो 2-3 किलोमिटर पयस दवरून चलोन वचनान गी, येतात गी ना, येतात गी ना, सायबाच्या पांयां तळ येतात वय मू। पाक्षिकेर फेस्ताक वचनान गी तुमी, येतात गी ना, गाडयो खंय गी पयस दवरून चलोन येतात गी ना, मुडीप्पू फेस्ताक येतात गी ना, तशें वेळंगांनी फेस्ताक येतात गी ना, खंय फेस्तां आसल्यार आमकां एक कितें जाल्या रिवाज जाल्या वय मू, वय मू। त्या दाळ आमकां गाडयो पयस दवरून चलोवंक जाता, त्या दाळ आमकां रजा काडूंक जाता, त्या दाळ आमकां कितले पयस जाल्यार कितलो पयसो करसून जाल्यार वचोंक जाता वय की न्ही। हांवें कितें म्हणचें वचनाकात म्हणना हांव, पूण आज तुमकां हांवें विचारचें, त्या फेस्ताक म्हणून आमी वेता, पूण त्या फेस्ताच्या 10 बाजाक वेच्या पयलीं आमी विचारूंक जाय, तो मान आज त्या सांताक, तो मान आज त्या संतीनेक, आज तो मान कित्याक फावो जाला म्हणलें सवाल आमच्या मतींत येना। कोणाच्या मतींत येता गी? ऐका, सांत फ्रांसीस सावेराक लोक कित्याक मानता?
सा लॉरेसाक लोक कित्याक म्हणटा, सा जुदाक लोक कित्याक म्हणटा, या जुजेवसाक लोक कित्याक म्हणटा. केन्ना हे सवाल तुमच्या मतीन आयला गी भाव भयणीनो. तुम्ही सांतांक केवल भाव भयणीनो जावं पुरो पेस्तांच्या दिसा वचून मान करतात, गौरव दितात न्ही. म्हाका नोव्हेंबरच्या 1 तारखेर मागण्यांत आसलेल्या एका भयणीचे फोन आयले भायल्या गांवांतून. नोव्हेंबरच्या 1 तारखेर मागण्यांत आसलेल्या एका भयणीचे फोन आयले आनी म्हाका ताणें म्हळें इंग्लिशान विशकन, फादर विश यू व्हेरी हॅपी फिश डे म्हणालें. तुमकां आज बरें पेस्त मागता म्हणटा हांव चिंतूंक पडलो. आज म्हजें पेस्त कित्याक मागता हें, म्हाका कित्याक बरें पेस्त मागता. हांवें सांगलें हांव कांय पेस्त आचारशीना, आज म्हजें पेस्त न्हय, आज म्हाका कित्याक पेस्त बरें पेस्त मागताय म्हण विचारतना तें भयण म्हणालें, फादर तुमी सिनेंगी आमकां शिकयल्लें, आमी मेल्ल्या उपरांत सांत जावचें न्ही, जिवन आसतना सांतांबरी जियेत जाय म्हणून. आमी जिवन आसतना सर्गीचे सांत भक्त सांतिनो कशें देवाक वर्णून नांव वाडून महिमान दिवन देवाक परगट करून देवाच्या मिसावांत भागीदार जावन जियेल्यांत तशें जिये जाय म्हणून तुमीच न्ही सांगिल्लें. हाँ सांता भक्तां समें आमकां एकवटायल्लें तुमी न्ही फादर, आमी सांता भक्तां समें देवदूतां समें देवाच्या भुरग्यां समें एकवटलेलीं न्ही फादर. देखून तुमचेंय पेस्त मुदेंय पेस्त आमचेंय पेस्त म्हणालें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. भावां भयणीनो, आज हांगासर दैवीक मिसांवाचो वार्षिकोत्सव मनयत. दैवीक मिसांव संस्थाचो वार्षिकोत्सव. कित्याक हांगासर केंचनकेरे ह्या जाग्यार डिवायन कम्युनिटी सेंटरांत आदल्या वर्सा डिसेंबरच्या 4 तारखेर हांगासर आमी पयले फावटी ह्या हॉलांत हें मिसांव सुरू केल्लें हांगासर. देखून आज भरती 1 वर्स पर्यंत फाटल्या 1 वर्सांत हर एका शेनवारा म्हणल्यार बरी हांगासर देवाचे उतार तुवें आनी आमी आयकलां मात्र न्ही, देवाच्या उतरां वरवीं देवाची वळख जाल्या, देवाक आमी लागीं सरल्या, देवाचो आदार आमकां लाभला, जेजूक आमी लागीं सरल्या, जेजू मोग आमकां मेळ्ळा, पवित्र आत्म्याची देणी आमी आपणायल्यांत, पवित्र आत्म्याची कृपा आमी जोडल्या. देखून आज आमी प्रत्येक तरान देवाक अर्गां दिता आसतना उडास दवरया. हांगासर हें मिसांव रावना, हांगासर हें मिसांव संपाना, हांगात हांव तें मुखार सावन व्हरूंक आसा. देखून हें दैवीक मिसांव देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लें मिसांव आमी मुखार सावन व्हरूंक आसा. हें संवसाराचें मिसांव न्ही भावां भयणीन. आज दैवीक मिसांव म्हळ्यार कितें, देखून हांवें नांव दिलां आमच्या ह्या संस्थाक डिवायन मिशन सोसायटी. तशें म्हणटाना 2009 इसवेंत पयले फावटी डिवायन मिशन सोसायटीचें भक्तीक सांज कार्य जालें शिरवांतल्या त्या प्रिन्स पॉयंट हॉलांत. आनी त्या वेळेक आमी बॅनर तयार केलें, भक्तीक सांज सादर करता डिवायन मिशन सोसायटी. आनी आमकां एकलो भाव, ताचें नांव म्हाका सांगूंक नाका, पयलें सुरू आमकां बारी एक आदार म्हणल्यार बरी, सांगात म्हणल्यार बरी, धैर्य म्हणल्यार बरी आसलो. जेन्ना ताणें आमच्या तरणाट्यांनी वचून तें बॅनर घालें, ह्या नांवाखालगी भक्तीक सांज, ह्या नांवाखालगी रेतीर डिवायन मिशन सोसायटी, हे मिशनाचे म्हणून आसा लोक, हांव येना म्हणून ताणें सुकोवन काणी गेलें. आनी आज पर्यंत सुकोवन काणी गेला ताणें. थोड्यांक डिवायन मिशन सोसायटी म्हणटा आनी हे मिशिनांचे, तुमी भोवशा मेशिनांचे, तुमी मेशिनांक घालून रावल्यात न्ही, मेशिना फाटल्यान गेल्यात. जायत्या जाणांक हें डिवायन मिशन म्हळ्यार दैवीक मिसांव कितें म्हणलें समजना. जायत्या जाणांक डिवायन मिशन म्हणटाना वो आमचो पंगड न्ही, हें आमकां जाय जाल्लें न्ही, हें आमचें काम न्ही म्हूण चिंतून जायतो लोक फाटीं सरता. डिवायन मिशन म्हळ्यार दैवीक मिसांव. हांवें त्या दिसा सांगलें, आतां म्हाका उडास आसा, वय येदोळ पर्यंत दैवीक उलो रितीर मंदिरांत उलो दिलो सगळ्यांक आमी उलो दिलो, देवाचे उतार आयकूंक उलो दिलो. आनी थंयसर देवाचे उतार दितना हांव थंय जावन आल्तारीत प्रकट करतना हरी लोक देवाचे उतार आयकूंक येतालो. हांवें सांगलें आतां आमकां थंय जावन भायर हाडलां, हें दैवीक मिसांव मुखार सून व्हरूंक म्हळें हांवें. आनी मुखार दैवीक उलो न्ही, दैवीक मिसांव, देवाचें मिसांव, जेजूचें मिसांव, जेजून आमकां दिल्लें मिसांव आमी मुखार सून व्हरूंक आज आमकां देवान घट्ट बुन्याद घाल्या. देखून भाव भयणीनो, फाटल्या 3 वर्सांत हांव न्हू दैवीक मिसांव संस्थो हें काम कशें मुखार सून व्हरता म्हणल्यार आज तुमकां कळटलें. हांव संतोश पावतां.
हांव निजाय की संतोष पावता आज सकाळी उठोवन आमी सोतावन 7 वरांपर्यंत देवाक अर्घां दिवन आसले हांव सोमिया कितल्या रितीन कितल्या थरान तुवें मिसांव मुखार व्हरताय न्ही तशें म्हणटा चिंतना वयस लोकांक तांकां समजोवच्या रितीन तांकां कळच्या भाशेन आज हे दैवीक मिसांव कोंकणींत कन्नडांत इंग्लिशांत लोकांक समजोवच्या रितीन तें दिवंक तें केवळ रितीने मुखांतर मात्र न्ही तें केवळ विनवणेच्या मागण्या मुखांतर मात्र न्ही कावन्सिलिंगाक कितलो लोक येता तांकां तुजे उतार दिवन तांकां धैर्य दिवन तांकां सतानी तिची वाट दाखोवंक ह्या कितल्या जाणां सांगता तांच्या घरांनी मेळोन तांकां सांगाता घेवन मागोवंक मात्र न्ही तेंत उतार हांगा एका दिसा सकाळी हांव सांज पर्यंत आयकल्लें परत परत उगडासा काडचे खातीर तेंच उतार दिसाक 2 फावटी बिग जे टीव्हीचेर दिसाक 3-4 फावटी रफे टीव्हीचेर आनी 24 वरां त्या DMS ह्या world.in त्या वेबसायटीचेर मात्र न्ही जायत्यांक देवाच्या उतरांची रूच मेळ्ळेल्यांक त्यो DVD येदोळ जाल्ल्यो शिकोवण्यो 70 आनी 8 शिकोवण्यो तातूंत 60 आनी 5 DVD आनी VCD कोणाक जाय त्यो घरांनी व्हरून परत परत आयकून गुणायन समजोवंक मात्र न्ही त्या मोबायलांचेर देवाचे उतार मेसेज म्हणल्या बरी हर एक दीस धाडन पळया न्ही गे दैवीक मिसांव म्हळ्यार कितें आतां समजून घेया देवाचे उतार कशें प्रगट जाता आतां समजून घेया देखून केवळ एका दिसाचो उगडास काडच्या खातीर न्ही भाव भयणीनो आज हें काम आमी करूंक शकता आज ह्या कामा वरवीं जायत्यांक देवाचो मोग देवाची कृपा देवाची काकलूत लाभता त्या खातीर हांगासर तुमचे सवय मेळोन आज आमी देवाक अर्घां दिवंक आयल्या देखून हें मिसांव कितें हें मिसांव हांवें तुमकां जायते फावटी म्हज्या शिकवण्यां सांगलां हें मिसांव म्हाका संवसारांत प्राप्त जावना संवसाराच्या वडिलांत म्हाका मेळिल्लें मिसांव न्ही वस हें कर म्हणून म्हाका धाडिल्लो ह्या संवसाराच्या खंयच्याय व्यक्तींनी न्ही हें तुवें करीजस म्हणून म्हजेर कोणेय बलात्कार घालन कोणे पदवेदारान म्हाका सांगिल्लें न्ही हें मिसांव आज खुद्द आमकां लाभलां भाव भयणीनो दैवीक मिसांव देखून ताका नांव पडलां दैवीक मिसांव डिवायन मिशन देवा तावन आमकां लाभलेलें मिसांव आज आमी जारी करूंक आमकां आपोवणें मेळ्ळां आनी तें मिसांव कितें इजाया प्रवाद्याच्या बुकांत अवस्वर 60 आनी 1 ओळ 1 ते 3 पर्यंत ऐका इजाया चॅप्टर 61 वर्सेस 1 to 3 कितें जावन आसा हें दैवीक मिसांव हे घडी ऐका इजायाच्या बुकांत अवस्वर 60 आनी 1 ओळ 1 ते 3 पर्यंत सर्वेस्पराचो आत्मो मुजेर आसा सर्वेस्पराचो आत्मो मुजेर आसा संवसाराची जाणवाय म्हजे थंय ना संवसाराचो आत्मो म्हजे थंय ना संवसाराची पदवी वडवीक म्हजे कडेन ना संवसाराची कोणाची कितें पदवी या बलात्कार म्हजे कडेन ना कितें आसा सर्वेस्पराचो आत्मो मुजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला कोणे म्हाका अभिषेक केला कोणे म्हाका अभिषेक केला दैवीक मिसांव त्या दळा जारी जाता भावां भयणी केन्ना सर्वेस्पर तुका अभिषेक करता दैवीक मिसांव तेन्ना सुरू जाता जेन्ना देव तुका अभिषेक करता देव तुका ते लायता देव तुका मागता देव तुका पदवी अधिकार दिवन धाडटा त्या दळा दैवीक मिसांव सुरू जाता आनी जेन्ना संवसाराचो मनीस तुका पदवी दिता अधिकार दिता आनी धाडटा त्या दळा संवसाराचें मिसांव सुरू जाता तर तुम्ही संवसाराच्या मिसावान भागीदार जाल्यात की या तुम्ही दैवीक मिसावान भागीदार जाल्यात हे घडी चिंतून पळया दैवीक मिसाव देवाच्या राजा खातीर वावुरता संवसाराचे मिसाव संवसाराच्या राजा खातीर वावुरता देखून सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा आनी ताणें म्हाका अभिषेक केला कित्याक ऐका आतां ऐका कित्याक बरी कबात दिवंक बोरी कबार दिवंक बोरी कबार म्हळ्यार कितें हांवें तुमकां हाज्या पयलें जायते फावटी हांवें तुमकां सुडाळ तरान समजोवच्या रितीन सांगलां दुबळ्यांक बरी कबार आज ग्रेस्तांक बरी कबार गरज ना तांकां बरी कबार कली तांचे अकाउंट क्रेडीट सडटाना तांचो आयवाज वाडटाना तांची संपत्ती भरताना तांकां गुड न्यूज न्ही हांगा ही बरी कबार कोणाक दुबळ्यांक बरी कबार पळया न्ही भाव भयणी न्हू जेन्ना देव तुका अभिषेक करता तूं दुबळ्या धाकट्यांक बरी कबार जावन येताय दुबळ्या धाकट्यांक बरी कबार दिवंक आनी पापसल्ल्या काळजांक
बरी करूंक फापसाल्लीं काळजां कितल्या बडी म्हाका येतात त्या समा येतात फादर म्हाका जिवंक नाका फादर म्हाका मरोंक जाय कितलीं त्या समा आदल्या शेनवार आयिल्ल्या रित्रेक आयल्या का भयणीचे त्या समा मागीर बरोवन दिलां फादर म्हाका जिवंकूच नाका म्हाका कितें कितें बघता मरया म्हूण जाता म्हाका जिवंक आसना पूण देवाच्या उतार हांगा आयकल्या उपरांत कंडीस जावन देवाच्या उतार तुका कितें करता जिवंक वाट उक्ती करता भियेनाकात हांवें तुमकां दाखले दिल्यात रात आयल्यात म्हजे सरशी फादर म्हजो मान गेलो म्हजें नांव पाठ जालें म्हज्या विशयांत पेपरार आयलें देखून म्हाका जिवंक नाका म्हाका दोरीकान येवंक जाय ताच्या पयलीं तुमचो उडास आयलो देखून तुमचे सरशी आयलो न्ही दुसरें जाल्यार कितें म्हणटे संवसाराचे तुका दोरी काणयोक आयल्या म्हजे सरशी कित्याक आयल्या म्हजे कडेन दोरी ना ते बाजारांत मेळटा वस काणये म्हूण ते आहले म्हाका म्हजी इरार आसा म्हाका म्हजी कंत आसा म्हाका म्हजी बेजार आसा म्हाका म्हजी पिडा आसा म्हाका म्हज्या कुटुंबाची कंत आसा म्हाका येवन दोशी नाका म्हणटात वय मू पूण दैवीक मिसांव कितें करूंक तुका लायता देवाचें उतार दिवन हांवें तुमकां जायते दाखले दिल्यात जेजूची ती उतरां त्या घडये तुका येतात सुटका दिवंक जेजून म्हळां हांव तुजे खातीर मेलां तूं म्हजे खातीर जिये ती बरी खबर म्हाका असाध्य जालें कितेंच ना म्हजे सरशी ये ती बरी खबर कोणें सांडल्यार हांव तुका सांडिना ती बरी खबर वस तुजी पथकां बोगसाली ती बरी खबर हे कोणाक देवान आपल्या आत्म्यान पवित्रात्म्यान अभिषेक केला ते मात्र तुमकां दिवंक शकतात संवसाराचे पदवेदार संवसाराचे कितें करतात वडील तुका गुन्यांवकार करतात तुका नीत न्याय म्हणून तुका कोर्टींत झुजयतात आतल्या हप्त्यान जसं म्हणजे सशी आयली मागण्याच्या एका बहिणीनच तांकां म्हणजे सशीन धाडिल्लें आनी तांच्या जाग्याची केस 1940 इस्वेतान कोर्टांत आसा 1947 आता हांव न्हू ती म्हणाली फादर आमी आमच्या जाग्या खातीर आमी केजींत आसा फादर आनी येवन म्हज्या लागीं बसून एक वर्त आनी विवारसले अशें जालें तशें जालें आमी जिखले पूण तांणी भायर गेलीं परतून आमकां नोटीस आयलें परतून आमकां अशें जालें आनी तांणी कितलीं वर्सां जुस्तात कोर्टीन कितलीं वर्सां जुस्तात निमाणें तांणी सांगून जाल्ल्या उपरांत देव तांचे लागीं उलयलो प्रेरक आत्मा म्हज्या मुखांतर तांचे लागीं उलयलो आनी तांकां सांगलें तुमी आनी 50 न्ही 100 वर्सां झुजल्यार ते तुमच्या नांवार जायना तांच्या नांवारी जायना पूण जियेता पर्यंत तुमकां देवाचो आदार मेळच्या खातीर तुमकांय लाभच्या खातीर तांकांय लाभच्या खातीर इतलीं वर्सां तुमी त्या जाग्यार जावं पुरो तुमी दुनियाचो जागो आपणायल्लो तुमी थंयसर वक्लां जावन आशिल्ल्यात पूण तुमी डिक्लेरेशन दिनासतना जागो तुमच्या नांवार जावंक ना तुमी घेन बांदल्या वय तुमी सागोळी केल्या वय तुमी वृद्धी केला वय पूण आतां कानुना प्रमाणे तुमी झुजोवंक गेल्यार तुमकांय वेळ लागता तांकांय वेळ लागता तुमी एक काडे चलवताना ती जिखतना तुमी तांचे वयर येतात थंय तुमी जिखतना तुमचे वयर ती वयर येतात जायना जायना एकच वाट कित्याक देवाचें उतर सांगता देवाच्या प्रेरकात्म्यान तांकां सांगलें वसा राज्य जाया आनी कितें आसा वांटून घेया समाधानान जियेया बरी खबर बरी खबर हांगा आसात दाखले जावन हांगा आसा तुमचे मदें साक्ष जावन असल्या परिस्थितींत ते हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्ल्या वरीन तांकां कशें देवान तांकां ताच्या कुटुंबाक सुटका दिल्या म्हणून तेंच आनीक कुटाम फोनार म्हाका सांगल्यार तांकां हांवें कळीत केल्यार अळे तुमी बँकाचें लोन काडलां आनी तें लोन फारीक करूंक ना लोनाची वाड इतली जाल्या आज तुमकां तें लोन फारीक करूंक जायना पूण तुमचो म्हणलो जागो आसा त्या जाग्यार बांदलेलें घर आसा आनी जाग्याच्या कुशीन आनीक सडीत जागो आसा ते घर आनी घराचें तळ दवरा आनी उरलो जागो विकून तुमचें लोन भरा ना ना कानून अशें आसा तशें आसा म्हणाली कानून तशें म्हणून मागीर घराचें तळ आनी सगळो जागो तो बँकान येला आमगालो पळयांनी गे तांकां हांगा येवन देवाचें उतर आयकोंक नाका हांव फोनार तरी देवाचें उतर तांकां ह्या प्रमाणे शिकयतना सांगतना तांकां तें स्विकार करूंक नाका
तुम्ही चिंतात बोरी कोबार म्हळ्यार आनी आलतारी तो सरमावन दिल्ल्या जळा बोरी कोबार न्ही भाव भयणीनो. दुबळ्या धाकट्यांक तुमच्या कश्टांत, दुबळ्या धाकट्यांक तुमच्या संकटांत, दुबळ्या धाकट्यांक तुमच्या पिडे शिडेंत, दुबळ्या धाकट्यांक तुमच्या दुस्माच्या हातांत पडलेल्या वेळार, तुमच्या एकसूरपणांत, तुमच्या निराशपणांत, तुमच्या सलवानेंत देवाचे उतार आमकां येता बरी कोबार जावन. सारकें का देखून आज फादर जेरी सकाळी मध्यान रातीपर्यंत फोनां सुकलेली नात, आपोवणी सुकलेली नात, या येवन मेळचे जण उणे नात. काल एकलो भाव पयलीं व्हडला संस्थाचो मालक तो. हांव ल्हान भुरगो आसतना हांव जाणा ताचे बिझनेस. ताणें म्हाका फोन केलें, फादर म्हाका आतां दोनी दोळ्यांची दिश्ट गेल्या, संपूर्ण गेल्या फादर, पूण तुमचे प्रोग्राम हांव सदां बसून आयकता फादर, सुखाना फादर. एक पोटी म्हणजे अशी येवन म्हाका आशिर्वाद दिवन वचा फादर. तो पयलें व्हडलो बस मालक, सगळ्या मंगळुरान ताची बसां कितली आसली. आनी कालच्या दिसा तो फोन कर म्हणटा म्हाका, फादर एक पोटी येया. घरा हांव आनी म्हजे येसमान मात्र आसात, भुरगीं ना ती परगांवांत आसात. फादर एक पोटी सदां उतार आयकोन म्हाका धैर्य मेळना. एक पोटी तुमी येवन म्हजे खातीर मागणें करीचे. बरी खबर देखील बरी खबर म्हणटाना थोडे चिंतूंक पुरो हांगा बायबल कन्येन उक्त्यान व्हडल्यान वाचतात आनी ही जाता बरी खबर. ती न्ही, तुमच्या गरजे प्रमाणे तुमच्या पिडे शिडेन गी, सलवण्यान गी, तुमच्या आकांतान गी, तुम्ही भेल्ल्या वेळार कावजेल्या वेळार हांगास आसात. तुम्ही सुरू तुम्ही आयिल्ल्या वेळार ह्या जाग्यार आयिल्ल्या वेळार कशें आयिल्ल्यात? कवजेन गी, बियान गी, व्हडली पिडा कान घेवन गी, सलवणी कान घेवन गी, या कोणाचे बेस्टवणी कान घेवन गी, या कोणाचे दुस्मानची इसा कान घेवन गी तुम्ही आयिल्ल्यात. देखून भावा म्हयन्यान दैवीक मी सांगते, भियेनाका बाबा, तुका आनी म्हाका राखतलो, तुका आनी म्हाका सांबाळतलो असा. देखून आमी म्हणटा न्ही, जिनयेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखां, सुखांनी दूख रसलोलो तसो सांबाळता सदां. पळया आदल्या हप्त्यांत तुम्ही पातयेनान भावा भयणीनो, एकली बहीण, हिंदू बहीण आणि दोघा हिंदू बहिणीक म्हणजे सची आपण आणल्या. क्रिस्तांव बहीण न्ही, हिंदू बहीण. ती मस्त जायते कडेन गेली, तिका दंपरान दुख, पॅन कार्ड दुख सोसूंक जायनातली, पडापड, तिके प्रायवंत ती. आणि ती म्हणजे सची म्हणाले, फादर हांव कितले कडेन गेलो, इतले कडेन गेली, म्हाका कांय बरें जावना. हिने सांगलें हांगा येवन मागणें केल्यार खंडीच बरी जाता म्हणून. हांवें तिका सांगलें, तुका बरें करचें हांवें न्ही बाये, बरें करचो एकलो आसा, ताका तूं उलो मार, तुज्या नांवान हांवूय ताका उलो मारता. तिचे खातीर मागलें आनी तिका तेल बेंजार करून दिलें. आनी दुसऱ्या हप्त्यान तिसरी बहीण, हिका आपोवन हाडलेली बहीण आनी एकल्या आपोवन हाडटा. तुजो घोव पियोन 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 सगळें पिड्ड्यार करता. खंय हिका बरें जाल्लें पळोवन ही बहीण, तिसरी बहीण आनी एका हिंदू भयणीक आपोवन हाडटा आनी म्हणाल, म्हजो घोव तरणाटो, घोव 40 वर्सांच्या प्रायाचेर पियोन पियोन आस्पत्रेंत आतां भरती जाला फादर. हांवें सांगलें भियेनाका, ताजे खातीर आमी मागता. आनी त्या दिसतावन आमी मागोवन सुरू केलें. तिका धैर्य दिलें. हळे ती वायट सवय आडिल्लो एकलो आसा, ताका नाश करचो आनी एकलो आसा. देखून काळो का धांवणोचो उजवाड आसा, तो उजवाड आनी कोणी न्ही. जेजू ताका तूं उलो मार, हांवूय मारता तुज्या नांवान. मागोवन सुरू केलें. कळनासतना सदांय ताचें नांव काण मागोवन सुरू केलें. बरी खबर. ताका हांवें व्हडले व्हडले शर्माव दिवनात. भाव भयणीनो, दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक, पापसाल्ल्या काळजांच्यांक बरी करूंक. पापसाल्लीं काळजां, सगळ्यांची काळजां पापसाल्यांत. देखून असो कितें म्हणटात, थोडो काळ, इल्लोसो वेळ, थोडो वेळ तांची काळजांतली पापसाल्लीं काळजां इल्लीं कितें म्हणटात खुशाल बरीत करूंक ती दुसऱ्यांची काळजां पापशितात. जायतो लोक आसा तशें, तुजी काळीज पापसालां, तुका रेस्ट ना, तूं रेस्टलेस. देखून दुसऱ्यांक करताय तूं रेस्टलेस. तुका हो सांबाळ जाला, देखून कोणाच्याय मतीन तुवें वचून ताकाय सांबाळ करीचे न्ही. काल म्हाका फटाफट दोगां भयणीचे फोन आयले, फादर तुमच्या विशयान अशें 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 म्हणून दी कितलें आसा म्हणून दीत. तशें जायत जाल्यार एकल्यान सांगून जाल्यार पण आनी एका भयणीचे आयले, फादर म्हाका अशें आयल्या, भयणीन म्हाका फोन करून सांगलें तुमच्या विशयान अशें गाळे. इतलें उतार आयकोनी कोणी सांगलें म्हणटाना
संवसारांत आशिल्ल्या देवसाच्या घासांत पासांत आशिल्ल्यांक आमी सत मानता. देवाचे उतार दिवन आमकां जिवीत दिल्ल्यांक, देवाचे उतार दिवन आमकां धैर्य दिल्ल्यांक, देवाचे उतार दिवन आमचो भावार्थ तीर केल्ल्यांक आमी पातयना. पळया न्ही. मागीर दुसरी बहीण म्हणटा ना त्या भयणीन म्हाका फोन करून सांगलें फादर म्हाका पातयेवं कशें जाता जाल्यार म्हाका आयको न्हू. एक पटी आयकतना तुमकां हें जाता. पळया न्ही. देवाचे उतार आमी दीस रात परगट करून इतल्या लोकांक जिवीत दिताना संवसारांत देवसार वगर रावना भाव भयणीनो. वगर रावना. आतां वगर रावना म्हणून आमी उसांबळ जाले जाता. आमी ती बरी खबर दुबल्या धाकट्यांक गरजेवंतांक पापसाल्या काळजांक दिवनूच आसूंक जाय. आनी मुखार ऐका आनी कितें करूं का. कैद्यांक सुटका. कैद्यांक सुटका. हर एक पटी सबार पटी पयलें तेर्स करतना नांवां ती कितें तेर्स करतालो. पूण आतां हर एक पटी हर एक मिस्तेरां उसारतना म्हाका देव मुर्तीन घालता. धाकल्याक दुखीचे मिस्तेर दुसरो मिस्तेर नियाळता आसतना जेजू काम्या बांदून जर्मानांनी मारलो म्हणटना तक्षण म्हज्या जिवितांत म्हाका उगडापें जाल्लें सत आमकां बांदपासांतलें सुटोवंक, आमकां बंदड्यांतलें सुटोवंक ताणें आपणाक बंदेंत घाला, बांदपासांत घाला, ताजे हात पांय बांदूंक ताणें सोडलां आनी ते जर्मानाचे मार आपणायल्यात. तुका आनी म्हाका आमकां पातकांतलें सोडोवंक, तुका आनी म्हाका आमच्या सर वायटांतलें सोडोवंक. हें म्हाका उगडापें जाल्लें मागीर देवाच्या उतरां वरवीं. गुंडायेन हर एक मिस्तेर गुंडायेन समजता आतां. आनी कितल्या जाणांक हांवें सांगलें जेजू मळ्यान मागतना रगत घाम येता. हें कितल्या लोकांक हें कळीत ना. तो मळ्यान केदाळ मागतलो ताजेर येवच्या कश्टांच्या पयलें मागतालो. आमी केदाळ मागण्या धांवन येता. आमचेर कश्ट आयिल्ल्या उपरांत, पिडा आयिल्ल्या उपरांत, दुस्मान आयिल्ल्या उपरांत. पूण म्हज्या जिवितांत हांवें पयलेंच मागोन मागोन कुरपा जोडल्या. देखून कितले कश्ट आयल्या रे, कितलेय दगदोनी आयल्या रे, कितले दुस्मान आयल्या रे, हांव भियेना, हांव आलाना. कित्याक म्हळ्यार जेजून म्हाका उगडापें गेल्लें सत मळ्यान तो मागतालो ताजेर कश्ट येवच्या पयलें, ताजेर दगदोनी येवच्या पयलें ताणें देवाची कृपा जोडुल्ली. त्याच प्रमाणे तुमकां कैद्यांक सुटका म्हळ्यार तशें आमी कैदी जावच्या पयलेंच भाव भयणीनो आमकां देवाचें उतार प्राप्त जालां तर आमकां सोडयतलो एकलो आसा, सुटका दिवचो एकलो आसा म्हण तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जालां तर पळया न्ही. साबार जाणांक हें कळीत ना. साबार जाण आमच्या समाजांत आसात. धाकल्याक साबार जाण तुमी तुमच्या कुटुंबांनी समाजान तुम्ही आयकलां पळयलां. आमाल पियोन्याचे आसात तांकां हांगा एडमीट करतात, थंय एडमीट करतात. एका भावान म्हाका सांगलें फादर एक पटी येवन घरा तुमी मागणें करा. हांवें सांगलें येता म्हूण फोन करता. तो म्हणटा हांव घरा ना फादर, हांव वेळांकांनी वार्डांत एडमीट जालां फादर म्हणालो. दुसऱ्या पटी हांव ताका फोन करता ना फादर हांव वेळांकांनी एडमीट आसलो हे फाटी आयलां, फाटी येवन आतां हांव गोंया आसा फादर म्हणटा वो थंय एडमीट जाला म्हूण कळ्ळें म्हाका. सुमार 4 पटी ताका हांवें कित्याक ताणें आपयल्लें म्हाका ताच्या घरा येवन ताजे सांगाता मेळून काय मागणें करूंक आपयल्लें. 4 पटी ताका फोन करून विचारलें. तो भाव म्हणटा एक पटी हांव घरा ना, हांव एडमीट जालां. एक पटी हांव घरा ना, हांव गोंया आसा. एक पटी हांव घरा ना, हांव भायर आसा. ते जाल्यार म्हाका कळ्ळें आजे आमाल पिवन सुटोवंक हाका वेळांकांनी भरती करतात आनी खंयच्या संस्थांत भरती करतात आनी खंय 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 भरती करतात. कांय जायना, कांय जायना. तुका त्या बंदड्यांतले सुटका दिवची कोणे. जेजूचो मोग तूं आपणायतना, जेजूचो मोग तुका बगूंक मेळटना आपशेंत तुका बगता की ताचो मोग कांय न्ही. जेजूच्या मोगा मुखार त्या बोतलेचो त्या आमाल पियोनाचो मोग कांयच न्ही. त्या काना जेवणाचो मोग कांयच न्ही. त्या वायटाचो या त्या कोट्या इश्टांचो मोग कांयच न्ही. जेन्ना तुका जेजूची इश्टागात जाता, जेजूचो मोग तुका अनुभव जाता, जेजूची काकूळत कितें म्हूण तुका कळटा, जेजू सांगात तुका लाभता. त्या दाळ कोणें कितें कालें केल्यार म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा, म्हजो जेजू म्हाका राखता, सांबाळटा, म्हजो जेजू म्हाका सतानेचीच्या वाटेन चलयता. पळय न्ही कैद्यांक सुटका. साबार जाण कैदी आसात हांगा आसात. जैलान ना आमी पूण गुलामपणांत आसा. साबार ताचे गुलामपण बंदड हांगा आसल्यांक बांदून घाला. तुम्ही मागण्यांत आसा म्हळ्यार तुमच्या जिबेन तुमकां बांदून घाला. तुमची जीब हांगातल्यान भायर येता ना ताका मागीर कंट्रोल ना. हांव जाणा हांगा आसल्या जायत्यांक मोसरान बांदून घाला.
हांगासल्या जायत्यांक राग म्हणल्या वायटान बांधून घाला असा राग हगे मोसर जिद्द पारीकपण द्वेष एकली टीचर म्हाका केदाळे फोन करता मागोन कितले मागोन परतून मागता पोर म्हाका सोम्यान सांगलें तिका तिचे मोन नितळ करून सांग तिका तिचे काळीज नितळ करून सांग भावा बहिणी कडेन रागान द्वेषान हग्यान मस्त्रान ती जियेता शिवता सांग म्हणून आनी जेन्ना म्हाका देव सांग म्हणटा हांव पाटी मुखार पळयना सिधा सांगता बाय हे तुज्या पुतांक सारक्या वाटे येयचे जाल्यार पयलें तुजें मोन नितळ कर तुज्या पुतांनी हे सारकें देवाच्या उतरां प्रमाण उपादेशा प्रमाण जियेस तर पयलें तूं आनी तुजो घोवाची तुमची जिणी सारकी करून घे मिसांव तुमकां हे मिसांव वयकी असलें वय जेजूचेंच मिसांव आसलें फरिजावांक खंडन केलें शास्त्र्यांक खंडन केलें हाज्या पयलें तुमकां कापाटपणा विशयान हांवें शिकोवन दिल्या ती सारकी ऐका कापाटपण म्हळ्यार कितें जेजून तांकां खंडन केलें आग्याच्या पिलान म्हळें सुनो काडलेल्या फोंडान म्हळें कुड्ड्यान म्हळें म्हणून ते सुटका दिवचे जाल्यार भाव भयणीनो कसल्या बंदडेंत आमी आसा कैद्यांक सुटका पळया आनी बंदेन आशिल्ल्यांक मुक्ती परगट करूं मुक्ती सुटका हांवें तुवें हातूंतल्यान भायर येजे राग हगे मोसोर द्वेष कुसाडाय परीकपण दुसऱ्यांचे कितें वायट उलोवचें खबऱ्यो करच्यो निंदा उलोवची हे केवळ साध्य भाव भयणी देवाच्या उतरा वरवीं मात कालच्या जे समागण्याक 100 वयर लोक आसलो हांवें तांकां सांगलें कालच्या वाचपांत काल वाचप आमकां आयकूंक मेळिल्लें त्या वाचपांत अशें बरोवन गेलां तुजे उतार आयकल्ल्या वरवीं कुड्यांक दिश्ट तुजे उतार आयकल्ल्या वरवीं बांदपासान आसल्यांक सुटका तुजे उतार आयकल्ल्या वरवीं बेऱ्यांक सत उगड्याप्यान जाता जायतो लोक देवाचे उतार आयकनासतना आज संपवडला काळोखांत संपवडला बंदड्यांत संपवडला सर तरेच्या नानांतर तरेच्या बांदपासान त्या गुलामपणांत आनी सर्वेस्पराचें कुरपेचें वरस आनी आमच्या देवान फरीकपण घेवचो दीस परगट करूं रुदान करतल्यांक बुजोवंक पळया न्ही पोरुस आदल्या हप्त्यांत कावन्सिलिंगाक आयिल्ली एकली भयण येदी व्हडली पट्टी हाडून आयल्या ती तिणें म्हळां फादर म्हाका दुस्मान चडल्यात फादर म्हाका खंयची दुस्मान लागाट काडटात फादर देखून म्हाका लागाट काडल्या उपरांत पुलिसांक कळाजे दुसऱ्यांक कळाजे विगाराक कळाजे देखून हांवें पयलेंच बरोवन दवरलां फादर म्हणाली हें बरोवन दवरून तूं खंय येता गी म्हळें हांवें जाल्लें घडीत पोरच्या मंगळारा दीस म्हाका मेळूंक आयिल्ली एकली भयण तिजी दुस्मानां तिका कश्ट दितात दग दितात म्हणून तिणें बरोवन हाडला आनी म्हळां म्हाका एखाद्या वेळार कितें जाल्यार एक कॉपी हांगा दवरल्या एक कॉपी थंय दवरल्या झेरोक्स काडून जायत्यो कॉपी दवरल्यात एक पुलीस डिपार्टमेंटाक एक विगाराक एक आनी कोणाक एक शेजाऱ्यांक एक गुरकाराक एक घरकाराक सगळ्यांक कळ्याचे हांवें सांगलें हें पुराय अशें बरोवन तूं खंय येताय मरोवन हांवें सांगलें तिका तूं देवाच्या हातांत आसा जाल्यार तुजे दुस्मान तुज्या दोळ्या मुखार धनी शेवटातात बाये पिनून उडय म्हळें हांवें तुजें प्रूफ कांय ना पिनून उडय कित्याक देवाचें उतार सांगता आमच्या देवान परीकपण घेवन सो दीस परगट करूंक हांवें परीकपण घेवचें जाल्यार म्हाका दीस आनी रात म्हळ्यार वेळ पावसो ना तितलो परीकपण घेवयेत म्हाका आसले दीस पावचे नात म्हाका जाल्लो अन्याय म्हाका केल्लो अन्याय म्हाका दुर्साल्ली म्हजे विशयान कितें उलयलें पुराय कोत्ता आसा तांचे वयर हांवें पारीकपण काणी हेजें जाल्यार म्हाका देवान दिल्ले दीस पावनात राती पावची ना मागीर जेवंकी वेळ ना न्हिदोंकी वेळ ना खाली पारीकपण घेवचो मात्र वेळ मन बदलाक हांव देवाचें काम दीस आनी रात ह्या नमने रे देवाचे उतार नानंतर रितीन तुमकां फावसायचे तुमकां मेळाचे हांगा येवन तुमी आयकाचे टीव्हीचेर तुमी पळोवन आयकाचे या VCD DVD तुमी परत परत आयकाचे तुमच्या मोबायलांनी तुमी वाचीचे या तुमी येवन मेळिल्ल्या वेळार तुमकां समजाचे ह्या हेरां मुखांतर तें तुमकां कळी जायचे म्हणून दीस आनी रात आमी तें करतना आमकां पारीकपण घेवंक वेळ खंय ह्या कोणाच्यो खबऱ्यो उलोवंक वेळ खंय
ह्या संवसाराचे दाबाजे करूंक फेस्तां करून आमकां खंय वेळा सांगा. देखून आमी आमचें काम सडयता. मागण्याचो वेळ सडला. सुखान आसतना एक दीस सकाळीं 5 उठून 7:30 वरां सुखान आसतना. आता नव्या वर्सांत आनी कितें आमचें योजन आसा, आनी की देवाच्या राज्या खातीर कितें करूंक आसा म्हणलें देव आमकां उगडापे करतलो. देखून सरस्पर देवान परीकपण घेवन सो दीस परगट करता. आमी परगट केला. हांवें सांगचें तूं थंड राव, शांत राव, भिये नाका. न्हू फादर, कांय जायना. देवाच्या हातान सोड, तुका कांय करून देव सोडिना. कित्याक तूं न्हिदोन आसता न्ही, तो न्हिदना तो जेमेन. हांवें सांगलां तुमकां. देवाचे उतार दिवनूच सांगता आमकां. न्ही न्हिदिल्ल्या वेळार येवन म्हाका जिशी मारीत गे. अळे तुज्या भोंवतणी मुखल्यान पटल्यान उजव्या दाव्याक ताणें आंजान धाडलां. श्रेश्ठ बडो बगेन मिंगेले तो तालवार कानी रावला. तुका आपडूंक कोणी येत गे. देखून भाव भयणीन पळया न्ही देवाचे उतार. देवाचे मिसा म्हळ्यार सोम्याचेर बरोवसो, सोम्याचेर पातेन संपूर्ण तरान आमी संवसाराची कामां करिना. जेजू संवसारांत आसतना संवसाराची कामां केल्ली सांगा, सांगा न्ही. पूण आज आमी जेजूच्या पाटलावदार कसलीं कामां करता. देवाच्या राजा खातीर वावुरच्या बदलाक, देवाच्या राज प्रकट करच्या बदलाक, देवाची नीत दाखोवन दिवच्या बदलाक, देवाचे उतार दिवन हर एकल्या ती समान, हर एकल्या ती देव पक्षपात करिना. देव हर एकल्याचो मोग करता. तुजो म्हजो आमचो पेल्याचो हर एकल्याचो मोग करता म्हणलें दाखोवच्या बदलाक आज आमी आमचे संस्थे चलोवन, आमचे कितें समाज चलोवन, आमच्यो रेगरो आनी कितें कायदे चलोवन, आमच्यो रिती रिवाज चलोवन आज आमी पंगड करून गेल्यात. जायते पंगड करून गेल्यात. गिरेस्तांचे विंगड आनी कोण दुबळे विंगड, शिकले विंगड, शिकनातले विंगड, ह्या कास्ताचे विंगड, त्या कास्ताचे विंगड, ह्या जातीचे विंगड, त्या जातीचे विंगड, श्रावणांतले विंगड, हळ्ळ्यांतले विंगड, आनी त्या कुशीचे शिरवांगार विंगड, इशिर बळकुंजगार विंगड, ते पेरमानूरगार विंगड, आनी ते घाले कुळूरचे विंगड. कोणे गेला? देवाचे उतार पळया न्ही आमकां बरी कवार प्रकट करनी एका कुटुंबाचे सांदे जावंक. देखून आमच्या ट्रिनिटी घरांत कोणी केदाळ आयल्यार परत एक जण रेत्रेक म्हूण आयले. सकाळीं म्हाका सोदून आयले आनी म्हणटा फादर हांगा 1 वर बसून तुमच्या लागीं उलोवन हांगा कितलें शांत आसा न्ही. हांवें सांगलें मागण्याचें घर सायबा. हांगा दीस आनी रात मागणें चलता. हांगा दीस आनी रात देवाची भुरगीं सदांय आनी हर एका दिसा म्हणल्यार बरें सांगाता म्हणून मागतात. हांगा खोबऱ्यो उलोवंक येनात कोणी. हांगा मागणें करूंक, देवा अर्गान दिवंक, देवाची स्तुती करूंक येतात. देखून देवान खंयसर देव आसा थंयसर शांती आसा म्हळें हांवें. खंयसर तुमचें घर देवा समर्पीत जालां त्या जाग्यार खंडितान देव शांती, समाधान, संतोष, मोग मायपा साडटा, वाडटा, वाडयता आनी सडयता. ते मिसांव आमचे तुमची हर एकल्याची कुटुंबां. तशें म्हणटाना पोर एका घरा गेल्ले आमी. परच्या ब्रेस्तारा मागणें जाल्या उपरांत म्हाका घेवन म्हणटा फादर आमच्या घरा भितर या भायर या कितें म्हणी आसा गी, आसा गी. बिरमत एकलीच आसा ती. ताच्या पयलीं म्हणजे लागीं कावन्सिलिंगाक आयिल्ली. त्या वेळार मुस्तो आशिल्लें घरा भितर न्ही, हिच्या मांड्यांत. शेजारच्या कडेन राग, पाटल्या कडेन राग, मुखल्या कडेन राग, कुशीच्या कडेन राग. ताच्या उपरांत तिका कावन्सिलिंगा देवाचे उतार दिल्ल्या उपरांत ती सराग शुक्राच्या मागण्याक आनी हांगा सोनोच्या रेत्रेक आयिल्ल्या उपरांत सुमार 2 म्हयन्या उपरांत तिच्या घरा हांव मागण्याक गेलो. मागणें करन सगळें घर बेंजार करून तिका देवाचे उतार दिवन धैर्य दिवन आयिल्ल्या उपरांत ती म्हजे लो विचारता फादर जाग्यार ह्या घरांत कितें म्हणे आसा गे. तुज्या तकलेंत दोवन बसलाय, तूं बसलाय, तुज्या काळजांत तें खंसून बसल्याय बसलाय. मागीर तुज्या घरांत आसनासतना गेल्ल्या कडेन आसनासतना रावताय. तुमी आसतात भावा भयणीनो. देव साराक इडे दिवचे आमी, सैतानाक जागो खाली करून दिवचो आमी. देखून देवाचे उतार आयकून आमची मौनां काळीज कुडी आत्मो नितळ जाल्यार तूं आसल्या जाग्यार तुजे सवय देव आसतना काळोख येवचो ना, सैतान येवचो ना. देखून तूं जायत्यांक सांगलां त्याच जाग्यार काळोखाच्या जाग्यार सैतानाच्या जाग्यार गई पळय तुमकां सैतानाची कितें इजा आसा, पिडा आसा, त्या जाग्यार तसल्या जाग्यार हांव उबो रावता. जागो सोंडिया देवाच्या महिमे खातीर. पळया कितें जाता म्हणून. मोलाक दिनाकात.
त्या जाग्यार सांगाता मेळून 2-3 कुटुंबां सांगाता मागून सुरू करा. तुमचो एकवट वाड्या सड्या मोग वाड्या सड्या त्या जाग्यार असलो खाळो कसो फळाफळ घेता, असलो दुस्मान कसो फळाफळ घेता, असले सर वाईट मेळे कशे नासता तुम्ही पळया. बरी खबर ती रुदान करतल्यांक बुजोवचे म्हळ्यार रडाना काबाये आनी गाले सुजयना का दोळे 8 दिसां फुडें तुका आपोवन व्हरता पळय ती बुजोवन न्ही तर तुमच्या काजरा माटवान ती काण्ण काडटा ती बुजोवन न्ही. रुदान करतल्यांक बुजोवन कसली बुजोवन हांव रडना हांव भियेना हांव रुदान करिना. म्हजो देव म्हजे सवय आसा, म्हाका जल्म दिल्लो, म्हाका रचलेलो म्हजो देव म्हाका पोसता, म्हाका सोडिना, म्हाका सांडिना. भियेनाका. देखून हांवें तुमकां सांगचें हाचेर ताचेर हांचेर तांचेर वंदवन पडोवन ताच्या हातांत पडोवन जियेनाका, देवाच्या हातांत पडा. कितले फावटी सांगलां हे मिसाव. देखून तो जेजून सांगला न्ही गे कित्याक ताच्या शिसांनी ताका सांडलें. सांडूं न्हय सांगा पेद्रून सांडूंक न्हय, ताच्या शिसांनी सांडूंक न्हय. ताका धरून व्हरतना ते ताच्या फाटल्यान गेले मात्र न्ही मुखेलीत धांवलो न्ही ताका नेगार करता. ताज्यात कुद्दू शिसांनी ताका सांडला तर ताज्यात मोगाच्या शिसान ताका सांडला तर. देखून तूं म्हणटा न्ही गे देखून रुदान करतल्यांक तुमी बुजोवंक देवान तुमकां प्रेरक आत्मा दिला. ताका म्हाका कोणी रडल्यार खंयच्याय परिस्थितींत कसली रडल्यार म्हाका भेन दिसना, म्हाका तांच्या विशयान कांय पाप बिर्म दिसना. हांवें सांगचें तें जावंक आसता जायचें जाल्ल्या वरून तुका आतां कळटा तूं जेजूच्या पांयां तळे येताय जेजू मोग कितें म्हणलें तूं सांगताय देखताय म्हणचें. प्रेज द लॉर्ड. फादर तुमी कासाप्पी म्हणटात वय तुका समजायचें जाल्यार हांवें कासाप्पी जायचें ना जाल्यार तो कितलो तुजो मोग करता कितलो तुका बुजोवन दिता धैर्य दिता म्हणल्यार तुका समजना. कित्याक तुज्या वर निसड पयलें म्हाकाच आनी अशें रडोंक दिलां त्या जाल्यार म्हाका बुजोवन दिली ताणें आनी कोणी न्ही. देखून रुदान करतल्यांक बुजोवंक तुका करपा जाय. केदाळा जेन्ना तुवें ताचें मिसांव आपणायलां त्या दाळा मात्र साध्य भाव भयणीनो. नाजाल्यार तूं म्हणटाय वय तूं रडताय तुका मेलो म्हणून तुका रुदान म्हाका फाल्यां कोणी मरतना म्हाका रुदान नाय म्हणटाय तूं. आज तो कश्टान पडटना वय ताका पळयता तूं रडचें फाल्यां तूं कश्टान पडटना ती रडटा ते. देखून तसलें रे कितें म्हणटा तसली बुजावन तुका आनी म्हाका आमकां उपकारा पडना भाव भयणीनो. देवाचे उतार दिवन सत्य दिवन बुजोवन दिवंक हें साध्य केवल जेन्ना ताजो प्रेरक आत्मा तुजेर आसा. कशें बुजोवन दिजे धाकल्याक हांव सांगता 2 म्हयन्या पयलें हांव त्या मोरनाक पावल्लो आमच्या स्पिरगेजेंत आनी विगारान सांगलें फादर तुमच्या मोगा आसो तो तुमच्या रितीरेक येवन ताका सगळ्यांचें जिवीत बदललें ताच्या सगळ्या कुटुंबाचें जिवीत तुमच्या रितीरेन बदललें. देखून तुमचो बरे अभिमानी तो. देखून विगारानच म्हाका सांगलें तुमीच श्रद्धांजली दिजय म्हणून. हांवें सांगलें खंडीत दिता येता गेलो हांव. आमच्यात पिरगेजेंत सरिल्ल्या भावाच्या मरणाक श्रद्धांजली दिवन विगारान म्हाका आपयलें गेलो आनी देवाच्या उतरांनी हांवें श्रद्धांजली दिली. बायलेक बुजोवन दिवंक कोणी सकाना, पुताक बुजोवन दिवंक कोणी सकाना, दुवेकी कोणी बुजोवन दिवंक सकाना. पूण उपरांत तो पूत हांगा येवन म्हाका मेळोन म्हणलो फादर आमकां बुजोवन मेळिल्ली केवल तुमी आल्तारीतावन दिल्ल्या त्या देवाच्या उतरां वरवीं. आल्तारीतावन देवाचे उतार दिवन तुमी आमकां बुजयलें. वय सरुल्लो आमचो मोगासो बापय जेजू सवय एकवटला आनी तो जेजू तुमच्या काळजांत आसा, तो जेजू तुमच्या मनांत आसा. आज तुमकां इल्ली सॉरी म्हणून कंडोलेन्स दिल्ली एका घडये भितर नपयस जातात पूण तुमच्या काळजांत वय बिडार करचो, तुमच्या मनांत बिडार करचो, तुमच्या जिवितांत तुमकां आदार दिसो. जेजू तुमकां हर एक घडी बुजोवन दिता. तो तुमचे सवय आसा. देखून ताजे सवय एकवटलेलो तुमचोय गरसो मनीस तुमच्या मोगास तुमच्या सवय एकवटला. भियेनाकात. तुमच्या दोळ्यांक तो दिसना तरी तुमच्या सांगाता तो आसा. आमचो बाप सरोना सांगता तुमकां पूण तो सरिल्ल्या घडयेतान आज पर्यंत तो ना म्हणल्यार म्हाका बगना. तो आमच्या संगी आसा आनी हर एक घडी म्हणल्यार बरी आमच्या सांगाता मागोण आसा. मात्र न्ही तो सरिल्ल्या उपरांत आमकां जायतें बरेंपण ताणें जोड दिलां, जायतें बरेंपण.
केदाळ आमी उडास काडटा आनी आमच्या स्टाफांत आसले म्हणटात हे आबान आमकां मागोवन धाडला, हे आमकां बाबान आमकां मागोवन धाडला, हे आज आमकां आज आनी मागण्या सवेळ चड आनी चड सोडोवंक आमकां हे प्रेरान बाबान मागोवन धाडला म्हण कितलीं जाणां आजय बाबाच्या मरणा उपरांत म्हाका सांगतात आनी तें सत मोगाच्यान. कित्याक जेजू आमचे सवें आसतना कोण जेजू सवें एकवटल्यांत ती सगळीं आमचे सवें आसात. देखून आशिर्वादाचो शिवर आमी जोडटा. खंय मेळटा तुमकां असली बुजवण? कोण दिता असली बुजवण? कोण तुमकां सांगता असली सतां? हें आमचें काम दैवीक मिसांव, संवसारान दिल्लें काम नाहीये. अखेर पर्यंत आमी मुखारसून व्हरता. देखून तो आदल्या म्हयन्यांत आमी गोंया रेतीर देवूंक गेल्या वेळार तो येजक भाव आयलो आनी म्हणालो प्रायवंत सुखान आसतना देवाच्या उतर रोफे टीव्हीचेर तो पळयता आनी तो म्हणालो फादर तुमी दिवची शिकोवन हांव सुखान आसतना पळयता फादर, तुमी करचें बरें काम मुखार या फादर, धैर्यान तुमी मुंदारसून व्हरा फादर, भिये नाकात फादर, देवान तुमकां हें दिलां मिसांव दैवीक मिसांव, तुमी फाटीं पळयनासतना मुखारसून व्हरा म्हणालो. एकलो येजक भाव गोंयांत, ताका हांवें दिल्ली जाप फादर हें देवाचें मिसांव येदोळ पर्यंत मुखारसून व्हेला न्ही, निमाणो श्वास पर्यंत तें मुखारसून वेतलें म्हळें हांवें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. खंयच्या जाग्यार तें बंद पडल्या रे, ह्या खंयसर करूंक तुका अडकळ आयल्या रे, पूण हें मिसांव आसा न्ही देवाच्या उतरां परगट करचें, देवाच्या उतरां मुखांतर जिवीत जोड दिवचें, देवाच्या उतरां मुखांतर सतां उगडापी करचें, देवाच्या उतरां मुखांतर धैर्य दिवचें, देवाच्या उतरां मुखांतर देवाचो वाटो आमी लोकांक दाखोवचें. हें काम बंद जायना. कित्याक देवान आमकां जायत्यो वाटो दाखोवन दिल्यो. एका जाग्यार करून सोडनातल्या वण्णी तुमी पळयतात, घरां बसून आयकना ते आनी घरां बसून कोणी तुमकां आयकोवंक सोडिना जाल्यार हांवें सांगलें तें म्हज्यो DVD 60 आनी 5 DVD आसात ते शिकोवणेच्यो गूण शिकोवणेच्यो, 60 आनी 5 VCD आसात, 14 देवाच्या उतरांचेर तयार केल्ल्यो CD आसात कांतारांच्यो. देवाचे उतर लिखणे रुपार तुमकां आसा, देवाच्या रुपार त्या वेबसायटीचेर आसा, देवाच्या रुपार तुमकां ह्या TV माध्यमा मुखांतर येता. पळया न्ही कोणे रावयेत सांगा, कोणे बंद करयेत? देखून फादर जेरी गेल्ल्या उपरांत मेल्ल्या उपरांत ताजो ताळो मोरचो ना, भिये नाकात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आनी हें एकादाळ जाल्यार तुमी कितलो आसा त्यो कॉपी खन खन धर्मार्थ वांटा दिया देवाच्या उतर परगट जावं दी की 2 किलो मांसान रांदून खावच्या बदलाक त्या मांसाच्या पयशांनी तुमचे कडेन आसल्यो VCD DVD कॉपी करा आनी 10 जाणांक वांटा, तांकां साल्वासाव मेळोवन दी, तांच्या आत्म्याची बाचावी मेळोवन दी, तांकां सर्ग उक्तो जावं दी, सर्गीच्या रासाक वचूंक तांकां वाट देव दाखोवन दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हें जावन आसा तुजें आनी म्हजें आमचें मिसांव. देखून कितल्यो VCD DVD म्हज्या हातांतल्यो गेल्यात, हांवें कांय लेख दवरिना. फादर कोणी म्हणटात ना वचून दी, ते देवाच्या उतरां मोलाक घेवचें न्ही, वय आमकां खर्च जाता वय तयार करूंक, ते आमकां मास्टर करूंक, एडिट करूंक आनी त्यो तयार करूंक, कॉपी करूंक, त्यो कितें DVD हाडूंक, VCD हाडून तातूंत तुमकां सगळें वय कोणाक तें जाता. कोणी व्हरतात आनी म्हणटात फादर तांणी येल्यात फाटी दिवना. वन्नी आसूं दी, आमी कांय बिजनेस करिना. आनी देवाच्या उतरां मुखांतरच हें काम मुखारसून वता. आनी मुखार ऐका 3री वळ. सियोनांत रुदान करतल्यांक संतोष देव, तांकां गोबरा बदला मुकुट देव. पळया न्ही जायतो लोक गोबर सारोन रुदान करतात. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत गोबर साडूंक ना, गोबर सारोन बसची गरज ना. कालच हांवें म्हळें खंय आसल्या वेळार कोणी अंडिल्ल्या वेळार सकाळां सांगता वांटून खाताना पेस्त आनी कांय ना, कोणी अंडिल्लें ना परत डब्बे खाली जाल्यात पुरो जाल्यात, भिये नाका त्या ताळा उपास. अरे तुमी आसतात कोणी अंडिल्लें ते दाळा हाडलें पुरें सांगाता वांटून घेताना पेस्त. तुजे कडेन ना, म्हजे कडेन ना, कोणाय कडेन ना, ते दाळा तूं काय उपास? होय समजना न्ही तुमकां, म्हाका समजता. हांगा कितें बरयलां, रुदान करतल्यांक संतोष दिवंक, गोबरा बदलाक मुकुट दिवंक, रुदानाचे मुस्तैके बदला संतोषाचें थेल दिवंक, निराशे बदला स्तुतेचो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. पळया न्ही तुमकां हांगा केदाळ रुदान करूंक सांगलां हांवें, सांगा उपास करूंक सांगलां हांवें तुमकां सांगलें स्तुती करूंक सांगलें, देवा वाक हाडूंक सांगलां.
देवाक नाव वाडूंक सांगला. पळय आनी देवाचे उतर सगळे वास सियोनांत रुदान करतल्यांक संतोष देव. सियोनांत रुदान करतल्यांक संतोष दिवंक. तांकां गोबरा बदला मुकुट देव. गोबरा बदलाक तांकां मुकुट दिवंक. रुदानाचे मोस्तायके बदला संतोषाचे तेल देव. संतोषाचें तेल दिवंक. निराशे बदला सुतेचो शेलो घालूंक ताणे म्हाका धाडला. निराश कित्याक निराश जातात. स्तुती करा, देवाची स्तुती करणेच रावा. निराश जावची गरज ना, दुःख भोगची गरज ना, रडची गरज ना. संतोष पावा, स्तुती करा. पळय आज म्हाका सोसूंक मेळ्ळें, स्तुती कर. आज कोणी कितें म्हळें व्हड न्ही, स्तुती कर. कित्याक देवा मुखार तूं उबो आसतना तुका तो जैतवंत जावन व्हरतना जैतवंतपणाचो ह्या कितें म्हणटात त्या जैताचो मुकुट तुका दिताना तुका समजता. देवाचें उतर आमकां त्या राजाक तयार करता. देखून हर एक दीस अर्घां दितना सुकोनी कोणा जावन आयकोना, पण देवान म्हाका आनी एक कळीत केला. केदाळय हर एक दीस सकाळीं अर्घां दिताना एक प्रत्येक तरा अर्घां दिवची. सोमिया आमच्या खातीर सोबीत संवसार तुवें रचलाय. मात्र न्ही, सूर्य, नखेत्रां, चंद्र, दर्यो, न्हंयो, बांयो, पर्वत, दोंगर, रानां, मैदानां, आनी कितें गादे, तोटां, बाटां, आनी कितें खंयच्यो फळवस्तू आनी बरें रचलाय. मात न्ही, ताज्या आनी वर्तो सर्ग तुवें रचलाय. सर्गीच्या राजांत, ससनाच्या जिवितांत, तुज्या महिमेंत, त्या ससनाच्या जिवितांत आमी जिवंक तुज्या पुता मुखांतर सर्ग तुवें रचून तो दवर. त्या खातीर आमी तुका अर्घां दिता. अर्घां दिवंक सुरू कर आतांत. सोमिया ससनाच्या जिविता खातीर, ससनाच्या त्या महिमेंत भागीदार जावंक म्हजे खातीर तुवें सर्ग रचून दवरलाय. आंजा सवय मेळोवन, सांता भक्तां सवय मेळोवन, देवदूतां सवय मेळोवन तुज्या महिमेंत भागीदार जावंक तुवें म्हाका आपोवणें दिलाय. ती वाट तुवें म्हाका तुज्या पुता जेजू मुखांत उक्ती केल्याय. तें सत तुवें म्हाका तुज्या उतरां मुखांत कळीत केलाय. सोमिया त्या खातीर हांव तुका अर्घां दिता. म्हण पयलें सर्ग तुज्या खातीर, म्हजे खातीर, आमच्या खातीर रचलेल्या देवाक तुमी अर्घां दिया. पळया, आपशंत संवसार पयस वता, सर्ग लागीं जाता. आनी तुमी रुदान करिना, तुमी संतोष पावतात. वय म्हाका सोचूंक मेळ्ळें, संतोष पावा, उल्हास पावा आसोन म्हणटात. देखूनच म्हाका एकल्यान SMS धाडलें, कोणी तुका दुस जाताना काल एक आसो दी. तो दुसरो मनीस पिसो जाता खंय. कोणी तुजे विशयी कितें वायट उलयलें, आसो दी. कोण पळय वायट उलयलें तांच्या तो तोंडार सिंपी पडटा खंय. समजून घ्या भाव बहिणीनो. तुवें तर्क करन, तुवें लढाय करन कांय जायना. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, कोण आवाज करता चड? तुज्या बोल्सान चिल्लारे पयशे घाल, कितें जाता? पळय मू, चिल्लारे मनीस आवाज करतात खंय. तुज्या बोल्सान नोट घाल, आवाज जाता? आसा म्हण कोणाक कळटा? ग्रेस्त या बरे मनीस आता आपल्या शेगुणी मनीस ते नोटां बरी खंय. कोण पळय शेगुणांनी बदल्यात, कोण कुरपेन बदल्यात, कोण पळय जनवान बदल्यात, ते आवाज करिनात. कित्याक तांचे मोल चिल्लारे न्ही, तांचे मोल देखून चिल्लार जायनाकात भाव भयणीनो. चिल्लार मनीस जायचे नाका आमी. आमी आमकां मेळिल्ली ते जानवाय, आमकां मेळिल्लें तें समाधान आमी ओगडावंक नजो. न्ही कोणाक कितलें उलोवंक आसा उलोवंक सोडा. कितलें पुरपुरोवंक आसा पुरपुरोवंक सोडा. कोणाक कितलें पिरंगोवंक आसा पिरंगोवंक सोडा. तूं आसूं नंतर. प्रेज द लॉर्ड. आनी एके दाळा साद जाता जेन्ना वय हें दैवीक मिसांव देवान आमकां ताच्या प्रेरक आत्म्यान भरोवन आमी देवाचे उतार दिवन बुजवण दितना, धैर्य दितना, जीव दितना, जिवीत दितना हें तुका आनी म्हाका प्राप्त जाता. तेंच केलें जेजून लुकाच्या वांजलांत आवास्वर 4 आनी वळ 18 तावन 21. ऐका, लूक चॅप्टर 4 and verse 18 to 19. 18 आनी 19 कितें म्हणटा ऐका. देवाचो प्रेरक आत्मो मुजेर आसा. जेजूनी तेंच मिसांव केलें. देवाचो प्रेरक आत्मो मुजेर आसा. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक. पळय गे, ताणें संवसाराची कामां करूंक नात, दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला. पळय गे, बरी खबर भिये नाकात, हांव आसा. बरी खबर, धैर्य घेया, हांव आसा. हांव तुमकां सांडिना, हांव तुमकां सोडिना. बरी खबर. बंदेन आसल्यांक सुटका. बंदेंत आसल्यांक सुटका. कितलो काळ बंदेंत गुलामपणांत आसल्यांक सुटका आनी
कुरड्यांक दिश्ट कुरड्यांक कसले कुरडे साबार जाण चिंतात जल्मादान कुरडे म्हणून तेच बागी जाय की कित्याक वायट पळोवंक तांकां फावो जावंक ना वायट पळोवंक ना देखून वायट चिंतना ताका येनात वायट पळयना देखून वायट चिंतना तांकां येनात कुरडे बागी देखून तो जेजू सांगला न्ही की एक दोळो तुका पातका कारान जाता जाल्यार तो कोंकण काड एक दोळो नासतना सरगावेचें बरें वय मू तरी कुरडे कितले बागी न्ही भाव भयणीनो काल त्या भावान म्हाका फोन केल्लो तो म्हणालो फादर म्हाका दोळ्यांक दिश्ट ना फादर सगळी दिश्ट वगडायल्या म्हाका कांय दिसना म्हणालो हांवें सांगलें तुका डायबिटीस चड जाला वय मू वय म्हणालो डायबिटीसा वरीन तूं कुड्डो जाला वय गी वय म्हणालो पूण तूं देवाचें उतर कळनासतना आयकता फादर म्हणालो पळयताय तो पळयताय आयकता वय मू जर तर ताच्या दोनी दोळ्यांक दिश्ट आसली जाल्यार तो पळय आयकतोय पळयतोय ताका वेळ आसतोय ना पळया न्ही ताका कुड्डो केला कित्याक ताका आत्मीक दिश्ट दिवचे खातीर आनी जर तर थोड्या फुडें आमकां आत्मीक दिश्ट जोडूंक नाका भिनाका देव आमकां कुड्डो करता डायबिटीस नातल्या की डायबिटीस चड येता आनी दोळ्यांची दिश्ट काडयता आनी त्या दोळ्यांची दिश्ट काडल्या वेळार कितें जाता ऑप्शन येतात खंय मेळात की म्हणून सस्पन येतात पावतात खंय हांगा डिवायन कम्युनिटी सेंटराक भिनाकात त्या जाल्यार तुमकां आत्मीक दिश्ट आपशेत मेळटा देवा करगा तुमकां कुड्डें केल्ल्याक देवा करगा तुमकां बरें केल्ल्याक कित्याक तुमकां सांगता आमच्या तो कुटुंबांत एकलो ताका कितले व्हडल्यान उलयल्यार आयकना व्हडल्यार उलयलें आयकना ही दीस हांव बसून आसल्यार ताणें ताजें तोंड उक्तें करून सांगलें फादर इतलें कश्ट काण हांवें वावंट काण इतलीं वर्सां काम करन म्हज्या बायले भुरग्यांक पोसून बऱ्या आका तांकां पावयलां आज बायली लेखिना म्हाका भुरगीं लेखिनात कितें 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 उलयतात म्हज्या विशयान कितें म्हाका बसोवंक सोडिनात बायली पुरपुरता भुरगीं पुरपुरतात हांवें देवाक अर्गां दिली ती पुरपुरल्या तुका आयकना न्ही गी मामा देवाक अर्गां म्हळें पळया न्ही गी ती पुरपुरतात ती सांगतात पूण नाका आतां कांय आयकना कितले भोव मारल्यार आयकना थोड्या फावटी हांव तुमकां सांगता न्ही जाय की थोड्या फावटी हें कित्याक येता कसली पिडा कित्याक म्हणून आमकां पयलें समजना थोड्यांचे डायबिटीस चड जावन जावन गँग्रीन जावन जावन पांय कातरतात हांव तो पांय नासतना कटल्यार बसून आसात पांय आसले जाल्यार कटलेय ना मागणेय ना देवी ना रजारी ना पांय काडून खंय खंय येतात न्ही देव जाणा देखून पांय कातरता देखून पांय कातरल्या उपरांत देवा सोदच्या बदला पांय आसतना तर देवा सोदल्या बरें न्ही वय मू सांगा कॅन्सर येवच्या पयलेच आमी देवाक सोदल्यार बरें वय की न्ही आमी बऱ्या भलायकेन आसून देवाचें उतर आयकत वय की न्ही नाजाल्यार कॅन्सर आयिल्ल्या उपरांत थंय आतां पळय सक्कट जावन देवाचें उतर जायतीं जाणां म्हाका फोन करून सांगतात फादर आमकां कळनासतना तुमचें उतर आयकोंक मेळटा खंय सर आस्पत्र्यांनी न्ही दिल्या कडेन थंय टीव्ही आसा न्ही वय ते देवान तुमकां थंय वचोंक फावो केला कित्याक हांगा भोबमान सांगतना तुमकां आयकूंक नाका न्ही येवंक नाका न्ही इल्ले पयशे खर्चूंक नाका न्ही आतां लाखांनी धाकटेरा करशी पूण न्ही दिल्या कडेन धर्माक आयका धर्माक आयका ते आयकल्यार पयशे दितात तुमी पूण ते न्ही दिल्ल्याक दिना ते तुमकां न्ही दोंक जाय ते करसूंक जाय पूण हांगा ते पयशे करसून हांगा येवन तुमकां देवाचें उतर भरपूर आयकून सगळे तुमची जिणी कुरपेन जेवं नाका न्ही हें उगडापें करता म्हाका देव भियेनाकात आनी कोणी न्ही काल एका भयणीन म्हाका विचारलें फादर फाल्यांचो टॉपीक कितें हांव न्हेना भयणी म्हळें हांवें तरी कितें तुमी पयलें तयार करनात गे हांव ना हांव सकाळीं उठल्या वेळार देव कितें सांगता उलोवंक तेन्ना थंय तुमकां ऑप्शन दिता गे म्हाका ऑप्शन दिना ताका ऑप्शन दिता तो म्हाका म्हजे कडेन मोतीन घालता सांग म्हणटा हांव धैर्यान सांगता ऑप्शन दिता ती भयण हांगा बसून आसा न्ही फाल्यांचो टॉपीक खंयचो गी म्हणालें हांवें सांगलें फाल्यांचो टॉपीक गुत्तू ना आतांचो टॉपीक म्हाका गुत्तू ना तर तुमी मागीर कशें सांगतात ते उबे रावल्या वेळार देव म्हज्या मतीन कितें सांग म्हणटा सांगता हांव हळे म्हाकाय कळीत नातल्यो सांगता आतां सांगता वय न्ही ना जाल्यार कित्याक आस्पत्रेन वचून न्हिदाचे आसा कित्याक हांगासर भलायकी आसतना तुमकां येवन पळोवंक मेळोवंक या आयकोंक समजून घेवं नाका त्या जाल्यार देव कितें करता थंय तुमचे हात पांय बांदून तुमकां आयकाशें करता दनसतल्यांक सुटका पिडेस्तांक सुटका रुदान करतल्यांक सुटका म्हळ्यार अर्थ तो
निमाणे त्या परिस्थितीत तुका धैर्य दिवचे कोणे सांगा त्या परिस्थितीत तुझ्या पिड्या शिड्यांत तुझ्या कष्टा अनवारांत तुका धैर्य दिवचे कोण येता तुका धैर्य दिवंक देवाचे उतर देखून भावा बहिणीन कितें बरयलां ऐका मुखार ऐका बंदेन असल्यांक सुटका बंधन असल्यांक सुटका कुरड्यांक दिश्ट कुड्यांक दिश्ट दणसतऱ्यांक सवकासकाय बसोवंक पळय न्ही दनसतेल्यांक आज कष्टात आहे तांकां सावकासाय बसोवंक आनी सर्वेस्परान दयामया दाखोवचे वरस पासरूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला वय इतलो तेम तुवें देवाक पयस केल्यार आतां देवाक लागीं सर देव तुका दया दाखयता तुका काकूळ दाखयता ये आतां तरी ये म्हणून सरस्वतीचे दया माया दाखोवचे वरस परगट करच्याक ताणें म्हाका धाडला पळया न्ही गे हाज्या पयलीं हांवें म्हज्या शिकोवण्यान सांगलां अशें जाताना तशें जाताना यो जालें गे हांवें सांगलें देव बरें करूं जाल्ल्याक देवाक अर्गां रिणांत पडलेल्याक देवाक अर्गां अवघड घडल्याक देवाक अर्गां आज कितलीं जाणां तरणाटे चलयो ती देवाचें उतर आयकूंक नाका तांकां नाका हात पांय पिठो जाताना आपशेंत येतात या आनी कोणी ताका पिठो करताना आपशेंत येतात ह्या रिणांत पडून तांच्या बिझनेसां चलवताना आपशेंत येतात आनी त्या दाळाक कोण सरस्वतीच्या आत्म्यान अभिषेक जाला तो देवाचे दया माया काकलो दाखयता ये बाबा आदल्या हप्त्यांत सोमारा दीस 2 जण तरणाटे कॉलेजीचे भुरगे म्हजे सरशें आयले कावन्सिलिंगाक आमच्या टाउनांतल्या व्हडल्या कॉलेजीन ते शिकतात आनी म्हणाले फादर आमी पडटा गेल्ले आमच्या गरजे खातीर अशें म्हणून थंय म्हाका कावन्सिलिंग समजावना तुमचे सरशें आयल्यार बरें जाता म्हणून हांवें सांगलें बरें जाता त्यात देखून तुमकां हांगा हाडलां संवसारीक गरजो काडून तुमी खंय गेल्यार बरें जायना संवसारीक गरजो मागीर पयलें तो कितें सांगता तें करा कांय उणें जायना हांव तुमकां दाखलो दिता भाव भयणीन दाखलो दिता वो भाव म्हणटा फादर आमी रिणांत आसा तो तुमकां तुमचे म्हणल्यार घर ना आसा न्ही वयर आमी रावता ग्रावंड फ्लोर भाड्याक दिलां आनी कितें रिणांत आसात आं तुमचो बापूय तो भायल्या गांवांत कितलीं वर्सां जावन 25 वर्सां जावन अरे आनी कितें रिणांत आसात तुजो भाऊ न्हय तो शिकताना काम करना आसा अरे आनी कितें रिणां आसा आनी तूं हांव शिकता पूण काम करना आसा अरे रिणांत तुमचे आवय ते कितले भाव भयणी तुमी आमी दोगूच भाव म्हज्या आवय बापायक आमी 8 जाणां भुरगीं आमकां कोणी परगांवांत दिनातलो ऑफिसांत दिनातलो कोणी कितें काम करचो नातलो आमकां 8 जाणांक आमच्या आवयन सदांचो इल्लो यार करन एक सेर तांदूळ हाडन आमकां पोसलां गे 8 जाणांक तुमकां तुमचो बापाय 25 वर्सां परगांवांत आसो न्ही तुमी दोगी जाण काम शिकताना काम करनी तुमच्या घरांत एक वांटो भाड्याक दिवनी आनी कितें रिणांत आसात कित्याक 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 संवसाराच्यो मर्ज्यो सडल्यात न्ही गे इतलें आसोन रिणांत पडल्यान देखून ताका हांगा येवंक फावो जालें पळया न्ही गे भाव भयणीन हें पुराय जाताना कित्याक म्हणल्यार सवाल तुमकां दोसता न्ही गे म्हाका दोशी ना बऱ्याक जालें देवाची ही योजना कळीत जावच्या खातीर देवाची खुशी कळीत जावच्या खातीर पळया न्ही गे देवा दैवीक मिसां म्हळ्यार ये दैवीक मिसां म्हळ्यार ये पिडा सडटना दाक्तेरे सडटात वय मू आस्पत्र्यो सडटात वय मू वय की न्ही ते करता तांच्या फायद्याक पूण देव सोडटा करूंक कित्याक ताज्या फायद्याक म्हळ्यार तें करनी तांचे वरी कांय करूंक जायनातल्या वेळार येतात कोणाच्या पांयां तळा देखून तांवें म्हळें न्ही गे भिये नाका मोजा बाळा असाय तूं मोजा पांयां तळा देखून संवसारांतलो हर एक मनीस ताच्या पांयां तळा येता पर्यंत हांवें सांगचें सोम्या धाड धाड खरगान धाड पिडा धाड कश्ट धाड अवघडान धाड अनवरान धाड आनी दुस्मानांक धाड काळोखाक धाड दरनीक शेवटी ना जाल्यार तांकां वाट उक्ती जायना धाड तुमी मागाने तेन्ना आमकां इल्लें काम सडटा देवाचे उतर दिवंक आनी इल्लो अवकाश मेळटा
देखीन हांवें आनी मागोवंक सुरू केली सलवणी सडोवन दी कामां कोणाक आसलीं सगळीं वसोवन दित कोण पळय मर्जेन जेतात तांणी सगळें होगडावन भिकारी जावन दित म्हणून मागायचे तुमी आसतात भाव भयणीनो ना जाल्यार देवाची वळख ना जाल्यार देवाची कृपा ना जाल्यार देवाची काकलूत ना जाल्यार देव कितें करूंक शकता म्हणल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कळीत ना तें कळीत करच्या खातीर तें उगडापें करच्या खातीर देवान आमकां हें मिसांव दिलां दैवीक मिसांव देखून तेंच मिसांव जुआं बाप्तिस्ताक दिल्लें आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 3 आनी वळ 3 तो 6 पर्यंत लूक चॅप्टर 3 वर्स 3 to 6 तेंच मिसांव दैवीक मिसांव जुआं बाप्तिस्ताक दिल्लें ऐका तो योर्दान भोंवतीच्या सर्व प्रदेशांनी भोंवून लोकांनी मन बदली जाय स्नान घे जाय लोकांनी स्नान घे जाय आनी पातकाचें बोक्साणें जोडी जाय लोकांनी पातकाचें बोक्साणें जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो परतून ऐका तो योर्दान भोंवतीच्या सर्व प्रदेशांनी भोंवून लोकांनी मन बदली जाय स्नान घे जाय लोकांनी स्नान घे जाय आनी पातकाचें बोक्साणें जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो आनी हे इसायान आपल्या प्रवाद पुस्तकान बरयल्या प्रमाणे घडलें कितें बरयल्लें तें इसायान पयलेच प्रवादकान बरयल्ल्या त्या पुस्तकांतलें तें कितें तें अरण्यान एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा देखून दैवीक मिसांव देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिलां मिसांव सोम्याची वाट तयार करूं देवान तुका आनी म्हाका आमकां मिसांव दिलां भावा भयणीनो ताची वाट तयार करूंक देखून अरण्यांत एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा ताच्या पैनाक ताणें तुज्या जिवितांत प्रवेश जावंक ताणें तुज्या कुटुंबांत प्रवेश जावंक ताणें तुज्या कामांत तुज्या हर एका वावरांत प्रवेश जावंक ताणें तुज्या हर एका चिंतनांत भोगनांत प्रवेश जावंक ताणें तुज्या हर एका जिविताच्या हर एका गडितांत प्रवेश जावंक ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा आनी हर एक फालकें भरतलें तो प्रवेश जाताना आमी पालखीनांत व्हड ल्हान म्हणलो हेरी आनी जेरी एकच हेरी धाकटो जेरी व्हडलो न्ही भिये नाकात दोगी जवळ्यात जातात नाजाल्यार हांव व्हडलो तूं हांव ग्रेस्त तूं हांव शिकपी तूं हांव घटमूट तूं हांव गरो तूं पळया न्ही हर एक फलकें भरतलें म्हळ्यार समासंपण सगळ्या लोकांक शांती तुका शांती म्हाका समाधान तुका समाधान म्हाका मोग तुका मोग म्हाका पळय दया माया तुका दया माया म्हाका खालतेपण तुका खालतेपण म्हाका बळेपण तुका बळेपण म्हाका आनी सगळें एकच देखून आंगातान उलयतना म्हजें काम हांव करता सकला येयल्या पण हांव तुमच्या सांगता एकच भिये नाकात कोणें म्हाका मान सन्मान या सालाम दिवचो नाका आनी पालकी हर एक फालकें भरतलें हय हर एक पालकें भरतलें पूण आतां कितें जालां हर एक दोलखें भरतलें दोलखें बरोवंकूच पळयता आमी पालकी आसलें आनी की पालकी जाल्यात तांणी कितें पळोवचें दोलखें भरूंक म्हजें दोलखें भरल्यार पुरो म्हाका आयल्यार पुरो म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो म्हजें घट्ट जाल्यार पुरो दोलकें भरचें न्ही पालकें भराचें आनी दोंगर वा पर्वत तकसून हाडतले दोंगर उंचायांनी कालें तगट पोराय बरोवन येतली देखून JCB वरवीं न्ही मिठाचे वरवीं न्ही देवाच्या उतरा वरवीं आनी वांकडे तिंकडे रस्ते नीट जातले वांकडे तिंकडे ते सगळे रस्ते आड वाट्यो आनी पुराय नीट जातल्यो सगळ्यांच्यो वाट्यो नीट जातल्यो नितीच्यो सताच्यो मोगाच्यो वाटो जातल्यो आनी खरकट्यो वाटो सफाई जातल्यो आनी कश्टांच्यो वाटो कोणाक आमी कश्टांच्या वाट्यान चलयता ल्हानांक धाकट्यांक दुबळ्यांक अशिकप्यांक ह्या जातीचे त्या जातीचे म्हणून तकडांक सगळ्यो कितें खरकट्यो वाटो सफाई जातल्यो सगळ्यांक चलोवंक आनी अशें सगळे मनशाकूळ देवाचें तारण देखतले देवाचें तारण सगळ्यांक मेळा जाय जात कात भास वडपण सगळें वसा जाय सगळें वसा जाय हांव तूं म्हजें म्हाका म्हणलें वसा जाय सगळें आमी देखून हांव ल्हान भुरगो आसतना आमच्या घरांत
त्या मातयेच्या वणोतीचेर एक बोर्ड आशिल्लो तो 12 वर्सां हांव घरांत हांव सेमिनार घेता पळय हर एक दीस हांव पळयतालो ते खंय आतां मेळनातालें मरे तुजें राज येवं तितलेंच बरोवन आसलें तुजें राज येवं तें पडोवन आतां खंय गेलां गुत्तो ना उन्नेना पूण त्या ल्हानपण आतां तुजें राज येवं कोणाचें राज तुमगेर आमगेर हर एकल्यागेर कोणाचें राज जाय कोणाचें देखून ते राज म्हळ्यार कितें इसायासाच्या बुकांत आमी वाचता 11वा वस्वर पयल्या वळींत हांव ऐका इसायासाच्या बुकांत 11वा वस्वर आनी 14 पयल्या वळींत हांव Isaiah chapter 11 verses 1 to ऐका जेसेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो आणि त्याच्या पातळांतली एक कोंबरी उब जातली ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उब जातली जेसेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो आणि ताच्या पाळांतली एक कोंबरी फुटतली सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो सर्वेस्पराचो आत्मो जेन्ना तुजेर मुजेर आमचेर येवन रावता एका भाव भयणीन हांगा आसलेल्या हर एकल्याचेर जर तर तुजेर मुजेर आमचेर हर एकल्याचेर सर्वेस्पराचो आत्मो आसा समासंपन्न कोणी आमकां व्हडलोय न्ही कोणी आमकां धाकटोय न्ही कोणी आमकां चड प्रमुखी न्ही कोणी आमकां एकलो कोणी नाकारी न्ही पळया न्ही सर्वेस्पराचो आत्मो ताजेर येवन रावतलो जाणवायचो आणि समजणेचो आत्मो आणि तो जावन आसा खऱ्या जाणवायचो आत्मो तो जावन आसा खऱ्या समजणेचो आत्मो आणि बुद्धीचो आणि पदवेचो तो जातलो खऱ्या बुद्धीचो आत्मो तो जातलो खऱ्या पदवेचो आत्मो आणि सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो तो जातलो सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आत्मो आणि तो जातलो भिरांतीचो आत्मो हर एकल्याक देवाची भिरांत उपजोचो आत्मो आणि सर्वेस्पराची भिरांत ताचे प्रेरण जातली त्या आत्म्याक तूं आपणायलाय तर तुका आनी म्हाका हर एकल्याक सर्वेस्पराची भिरांत आमकां उपजातली आणि तो वयल्या वयर पळेव न्यायनीत करचो ना वय बायल्या भायर हाचे आयकोन न्यायनीत करचो ना सगळें आयकोन समजून घेवन तूं तो न्यायनीत करतलो लोकांचे आयकोन तो फरमाण मारचो ना कोणाची कितें कितें आयकोन तो फरमान या नीत तो मारचो ना तो प्रामाणिकपणान दुबळ्यांक न्याय करून दितलो प्रामाणिकपणान देवाच्या त्या कितें म्हणटा जन्वान देवाच्या मनान तो सगळ्यांक न्याय करून दितलो देशाच्या लानविका खातीर नीती निर्णय घेतलो कोण देशांत समाजांत कुटुंबांत वाड्यांत या पिरगज कुटुंबांत ल्हान आसात सगळ्यांक तो लानविका खातीर नितीन तो निर्णय घेतलो आपल्या उतरांचे बडयेन देशाक तो मार दितलो उतराचे बडयेन आता दुसरी बडी गरज आसा गी दुसरी पिस्तूल गरज आसा गी बंदूक गरज आसा गी व्हडली तलवार गरज आसा गी सुरी गरज आसा गी फातर गरज आसा गी आपल्या उतराचे बडयेन देशाक तो मार दितलो केवळ आपल्या उतरांच्या बडयेन तो देशाक मार दितलो आणि आपल्या वोंटाच्या श्वासान नसत्यांचो नाश करतलो आणि आपल्या वोंटांच्या श्वासान वोंटांचो श्वास आपशन देता उतरां उसारलेल्या वेळा मात्र आता कळटा न्ही तुमकां उतरां तशें तोंडांतले भायर सरतना मात्र तो श्वास दीर्घ श्वास धैर्यादीक श्वास आणि न्याय नीतीचो श्वास तुमकां आयको मेळटलो आणि प्रामाणिकपण ताच्या पेंगटाचो पट्टो जातलो प्रामाणिकपण तुका येता काय कोणाक पयशे दिवन मोलाक घेवंक जाता काल हांवें सांगिल्लें काल मागण्या आयिल्लें सांगिल्लें हांवें कोणाक ह्या संवसाराक मोलाक घेवेत वय मू विटामीन एम दिवन वय मू विटामीन एम मनी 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 दिवन कोणाक मोलाक घेवेत वय की न्ही तशें म्हणटा आदल्या हप्त्यान कोण आयिल्ली म्हाका मेळोंक आयिल्ली म्हणाली फादर तांणी जड्जाक लॉयरांक पयशे दिवन मोलाक घेतलां फादर हांवें सांगलें तांणी ताका मोलाक घेवेत देवाक मोलाक घेवन जाता देखून देवाचें उतर म्हणटा प्रामाणिकपण ताच्या पेंगटाचो पाठो जातलो आणि विश्वासी ताचो कमरबांद विश्वासी पंथाच्या पेंगटाचो कमरबांद कोणाय वरवीं ताका इन्फ्लुएन्स करूंक ताजें मन बदलूंक या ताजे कायदे या कानुना बदलूंक ताजी नीत न्याय बदलूंक जाता खंडीत जायना आनी त्या दारा कितें जाता त्या प्रमाणे देवाचें उतर परगट जाता कितें जाता सुने वागाट शेळये सांगाता जी येता पळय ऐका कोणी वागा बरी आसलो कितें जाता तुमच्या मध्ये कोणी वागा बरी गुरकुसो कितें जाता शेळये बरी नागा बरी फुसफुसो कितें जाता ऐका
सुणे वागोट शेळये संगता जी येतले सुने वागाट शेळे सांगता जी येता आणि बोकडे पील चिट्ट्या वागाचे कुशीक आणि आड बोकडे पडतलो. पेली चिट्या वागा सांगता बसूंक बियाना कित्याक चिटो वाघ देवाचे उतर ऐकून कितें जाला चट्टे जाला आणि वासरू आणि शिव संगता सरतली वास्त्रू आणि शिव शिव कितें करता वासराक गायक ग्रासूचे शिव सहित तण जाता मोन्या जाता आणि एक लहान भुरगो तांका एक राखतलो ल्हान भुरगो कोणाक शिवाक आस्वालाक सोन्या वखताक तो राखतलो गाय आणि अस्वेल इष्टगतीन गाय आसतली. आणि आस्वेल पळ्या निगे तांचो संबंध कसो जाता इश्टगतीन बदलाता आणि तांची पिला संगता नितली गायेची पिला म्हळ्यार वासरा आणि कोणाची आस्वलाची पिला सांगाता खेळतली सांगाता नितेली शिव बैला भशेन तण खातलो शिव सहित बैला भशेन तण खातालो बैला कंसोना आणि दुधाचे बाळशे सर्पाच्या बिळाचेर खेळतले दुधाचे बाळशे सर्प सांगाता खेळतले सोरप सहित वीक हगडयतालो आणि लहान भुरगे आग्याच्या बिळांत हात ल्हान घालतले भुरग्या सहित आग्याच्या बेळांत हात घालून ताजे लागीं खेळतले ओडतले दोरी वडलेल्या बरी मुझ्या अख्ख्या पवित्र पर्वता म्हज्या अख्ख्या पवित्र पर्वतार कोणूच वाईट करीना कोणूच वाईट करचो ना कोणूच देसवाट करीना कोणूच देसवाट करचो ना कित्याक जशे दर्याक भरती कशें येता, दर्याक भरती येता तशे पृथ्वी सर्वेस्पराच्या गिन्यानान बरोवन येतली ಎಂತ जावन आसा दैवीक मिसा हे आतां तुमकां दिला हर एका वर्सा क्रिसमसाच्या काळार अद्वंताच्या काळार आमी आयकता पूण हाजो अर्थ कोणाक समजोंक ना शिवा आसली आस्वला आसली आनी सुनेवा घाट आसले बरें जावचें म्हळ्यार अर्थ कितें त्या प्रमाणे लोक दुबळ्या धाकट्यांक ग्राशिता द्वेशिता आनी लागाट करता तसल्यांक सरकें करची एकच वाट देवाचें उतार हंकार जिरोंक हंकार नाश करूंक एकच वाट देवाचें सगळ्यांक सांगाता मोगा मायपासान एकवटान जियोंक एकच वाट देवाचें तें जावन आसा दैवीक मिसांव डिवायन मिशन आनी तेंच काम आमी करनासाव करतल्या आनी मुखार सावन व्हरतल्या देखून भाव भयणीनो ह्या दैवीक मिसावांत जेजूच्या मिसावांत वांटेली जावंक भागीदार जावंक आनी सांगात दिवंक ह्या कामांत आमी हात मेळोवंक तुमी भिये नाकात धैर्य घेया देव तुमचे भरपूर आशीर्वाद घालतलो आनी वेगळीच देवाचे राज आमच्या थंय आमच्या कुटुंबांत आमच्या सहसमारा आमच्या समाजांत आमच्या राष्ट्रांनी आनी ह्या संवसारांत स्थापन जातलें पूण तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी हाताक हात मेळोवन खांद्याक खांद दिवन म्हणल्या बरें आमी वावर करूंक आसा आमकां दिल्या देण्या मुखांत्र तें उतार परगट जायशें करूंक आसा करूंक मुखार सरा आनी खंडीच देव आमकां आदार दितलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया